मयाचो जो उत्सव पावसांतून सुरवात जाता पळय तो अंदूच्यान बंद जाला, रद्द केला सगळें. उत्सव बंद उरपाक आमच्या मते कारणीभूत सरकार म्हणजे सीएम कसो तो सांगता. कित्याक एक दिसा तरी प्रयत्न करून पळोवचे असले बाबा एक मोया झगडी जाता आमकां पुलीस धाडून ते सगळें करून घेवचें पडटा. परत आपले सोयरे हो तर आपले परिचयाचो मनीस येयला कितें सांगता कितें आयकुया म्हणून इल्ली सुद्दां किंमत दिली ना आपली वरती. आमी रवींद्र भवनान आमी तेच्या घरा कडेन कितल्यो फावटी घातल्यो आनी ते पेपर सगळे दिले. ते खंय उडयले कोण जाणा. हेची गर्दी तांकां सांगलेलें ते दिवं ना. आनी हे सगळें घुसपाक पडलां आनी ह्या सरकाराच्या दुर्लक्षामुळे जात्रा उरल्या. आणि कारण काय दिसले की अशें जावं शकता अशें म्हणून कलेक्टर आमचे कडेन रिस्पॉन्सूय बरो दिलो आनी लास्ट 2 दिसांक कलेक्टर सामको अपोज कसो वागूंक लागलो की खंयसून तेंचे दबाव येयलो कळना. कित्याक हे गव्हर्मेंटान सगळो खेळ केल्लो हो सगळो खेळ की उत्सव जावचो काय ना जावचो हे जावपाक पडलें कारण नासलें. सो कलेक्टर मागीर चेंज जालो आनी लास्ट जेन्ना कळस काडपाचो भायर जालो तेन्ना परब म्हणून कमिटी जी आसा ती अर्दी कमिटी पॉझिटिव्ह रावली, अर्दी कमिटी आमी हो उत्सव जावंक दिवचे ना अशा ध्येयाचेर रावली आनी लास्ट पर्यंत तेंच्यांनी आमी उत्सव करून दिवचे ना अशें एक फूल कमिटींतले अर्दे मेंबर रावले आनी लास्ट कलेक्टर तेंच्यांनी सांगलें की उत्सव जावचो ना.